गणेश भाऊने होता तोच विषय आहे. आणि बाकीचे आमचे प्रभाकर गांवकर अँथनी सगळे की वर्षभर तो कार्यक्रम सेलिब्रेट करप. आणि त्याच म्हणून भारत सरकारान जसं डायरेक्शन दिल्लें आसा ते डिटेल कमिटी फॉर्म करप. ते वर्षभरात जे कार्यक्रम जे आसात ते कशा तरेन करप ताच्या संदर्भात डायरेक्शन दिल्लें आसा ताजेर डिटेल चर्चा करपाक. वर्सभर म्हणल्यार कसो कितें प्लॅन आसता सर? तोच रे कसो कितें तो फुडें येतलो न्ही कशें करपाक जाय कितें तांणी थोडीशी डायरेक्शन दिल्लें आसा. आनी त्या गोंयाक कशें तें करपाक जाय गोंयचे प्रमुख जे आसा कमिटी फॉर्म करतकीर तो कार्यक्रम फुडें वतलो. सर केन्ना कमिटी फॉर्म जातली? कमिटी 8-10 दिसांनी की 5 दिसांनी विदीन 15 days कमिटी फॉर्म जातली. सर आता मी पळयता की असेंब्ली सेशन आसा ते 2 दिसाचें आसा म्हणून खुबशे ऑपोजिशन डिमांड करता की ते एक्सटेंड करचे म्हणून. एक गजाल कशें आहा ते कॅबिनेट डिसिजन आसा. कॅबिनेट डिसिजन जातकच म्हजे कडेन येतलें आनी ते 2 दीस आसची 3 दीस आसची किंवा बाकी आसा तो ती कंडक्ट करपाची ती जबाबदारी म्हजी. आनी दीस कितले आसचे ते सरकाराचे आनी कॅबिनेटाचे दीस. BSc मिटींग जातली ठरोवपाक BSc ठरयता. BSc ठरयता कशें ते कामकाज कशें चलचें 2 दिसां आसूं दी ते 21 दीस ते कामकाज कशें आसचें त्या संदर्भात ते ठरयता. पूण दीस ठरोवपाचें काम जें आसा तें कॅबिनेट दीस. सो तुमकां दिसता 2 दीस ओके आहा कशें? सगळ्यो गजाली आसा म्हाका दिसता अशें आसा न्ही की कॅबिनेटान जर ठरयलें आसत जाल्यार ते डिसिजन फुडें व्हरपाचें काम जें आसा न्ही म्हणजे सर ते म्हणटा लॉंग असेंब्ली जावं शकता न्ही फुडें? लॉंग जाता न्ही परत बजेट सेशन आसा. सर ते म्हणटा मर्डर ऑफ डेमोक्रेसी म्हणून. सो तुमकां एज अ स्पिकर कितें दिसता? म्हाका कितें दिसता तें लागना की म्हाका की कॅबिनेटान जो निर्णय दिल्लो आसा जो जे दीस असेंब्ली चलोवपाचें संदर्भांतलें तें चलोवपाचें काम म्हजें आसा. सर रिशफलची चर्चा चालू आसा आनी फाल्यां तुमकां मिनिस्ट्री तुमी कितें मिनिस्ट्री मेळ्ळी जाल्यार तुमी एक्सेप्ट करतले? आतां हो विशय आसा गेले कितलेशेच म्हयने वर्सभर चालला तो. तुम्ही दिल्ली वचून आयले न्ही म्हणून न्ही हांव दिल्ली वता तो पळय कशें आसा म्हजेर नॅशनल लॉची कांय जबाबदारी आसा आनी त्या मिटिंगेक हांव वता आनी त्या मिटिंगे उपरांत जे कांय विशय फुडें वता आतां बिट्सा म्हणटा हो दिल्ली ठरलेलो आसा आनी त्या मिटिंगेक हांव आशिल्लो आनी अशें कांय आसा त्या खातीर म्हाका वारंवार जेन्ना मिटींग आसा तेन्ना वचचें पडटा. मिनिस्ट्री घेवपाक रेडी आसा पळय एक विशय आसा न्ही घेवपाक रेडी आसा ना आसा तो विशय कळ्ळें. ते जो विशय आसा विशय आसा तो विशय मुख्यमंत्र्याचो आनी मुख्यमंत्री ताजेर किंवा बाकीचे नॅशनल पार्टीनी हें आसा धोरण आसा मिनिस्ट्री सपोज तुमकां दिता तुमी एक्सेप्ट करतली मिनिस्ट्री? म्हाका अजून कांय खबर ना त्या विशयाचो. पार्टी